कितले दीस जाले तुम्ही तुमचे कॅम्पेनिंग स्टार्ट केलेले आसा एज अ गोवा फॉर्ड कॅन्डिडेट कोल्लीम झेडपी कशें आसा सिच्युएशन? सिच्युएशन चड बरें आहा. लोकांक बदल जाय. आमी ऑलरेडी 75% आमची डोर टू डोर कॅम्पेनिंग सोंपयल्ली आहा. आतां खाली आमचे उरलो ओल्ड गोवा आनी दिवाडे. सो आमी मागता की लोकांनी आमकां चड सांगलें की हांगा लोकांक बदल जाय. लोकांक फक्त लोक बदल सोदता आनी लोक म्हणटा BJPचे इटल्या आनी लोक म्हणटा आमकां BJP नाका, आमकां बरी कोणतरी पार्टी जाय जी आमकां हेल्प करतली. आनी तशें करून आमी सद्या विजय सरा वांगडा आहा. ही सारकी गोंयकारपण राखपी पार्टी. सो आमी तिका धरून आहा आनी आमकां एक बरो सपोर्ट मेळ्ळो विजय सराचो. प्रत्येक गोश्टीक तेणी आमकां बरो सपोर्ट केला. सद्या आमकां तेणी एनावन्स करच्या पयलींच तेणें आमकां सांगलेलें तुमी प्रचार चालू करा, डोर टू डोर चालू केले आनी त्या रितीन आमी चालू करून फुडें गेले आनी आमचें ऑलरेडी कंप्लीट जालां. म्हाका दिसता हांव फर्स्ट ह्यो कॅन्डिडेट जो डोर टू डोर कंप्लीट 75% करता. कित्याक थोड्यांनी केल्या ती कार्डां भुरग्यांक धाडून लिफलेटी घरांनी पावयल्या. थोडे अजून कॅन्डिडेटूच फायनल जाना आनी थोडे आतां कॅन्डिडेट फायनल हेज्यान फुडें प्रचार करता शक्यच ना जावपाक. कित्याक म्हाका खबर आहा हांवें स्वता चलोवन पळयलां. आतां अरावंड 14-15 दीस जालो चलता. 14-15 दिसा हांवें 75% केला जाल्यार हे उरलेले 14 दिसांनी हे कशें कंप्लीट करतले ते शक्यच ना. तुम्ही एक पंच मेंबर आसा प्रेझेंटली एका पंचायतीचो. सो ती आनी हितून कोल्लीम झेडपीन गोवा फॉर्डाचे कितले एडवांटेज मेळटली तुका? म्हाका पंच मेंबर आसा सो म्हाका कुमारजुंवेचो लोकांचो फूल सपोर्ट आहा आनी कुमारजुंवे सांगता तूं फुडें चल, आमी तुजे फाटल्यान आहा. लोकांनी म्हाका फूल सांगला की तूं 100% येतलो. आनी तशेंच म्हाका आतां हांव जसो जसो फुडें भोंवता डोर टू डोर करता थंयसरूय म्हाका लोकांनी फूल सपोर्ट केला की तूं चल फुडें, आमकां तुज्याच सारको भुरगो जाय म्हणून. गोवा फॉर्डाचे पळयत जाल्यार कुमारजुंवान फर्स्ट टायम एक कॅन्डिडेट घातलेलो आसा. सो हो कॅन्डिडेट जावन आसा तूं. सो कशें पळयताय जेन्ना तुमी लोकांच्या फुड्यान वयता तेन्ना कित्याक विजयाच्यो 2-3 मिटिंगूय जाल्ल्यो आसा? म्हाजें काम कशें आहा, म्हाजें काम सरळ. हांव कितें उलयता तें सरळ उलयता आनी डायरेक्ट उलयता. आमी कोणाक भिवपा येना. आमी पयलीं पासून तशेंच आमी त्या हितूर चल्ले आनी हांव आतां लास्ट म्हाजी बायलूय फाटल्या टर्माक येयले, ह्या टर्माक येयला की आमी जर अशें कितें वायट केलें आनी वायट गोश्टी घडयल्ल्यो जाल्यार आमकां केन्ना लोक निवडून दिवचे ना. आमी आमच्या वाड्यार येता अरावंड 400 मतांनी हांव येता थंयसर आनी लोक सपोर्ट करता आमकां. लोक सगळे गांवाक हांव सरपंच काही कारणां खातीर हांवें म्हाजो डोकाचो इशू आहा तो हांवें रेज केल्लो त्या कारणाक लोकांनी ताका म्हाका सपोर्ट केल्लो. आनी लास्ट आमचो MLA आहा पळय तेणी हे करून तो मुद्दो म्हाका देंवोवपा खातीर म्हाका सरपंच देंविल्लो आसा. आनी तशेंच आमी हे गोश्टी आमच्या सिद्धेशा कडेन गेल्ले, तेणी आमकां हे गोश्टी कांय सपोर्ट करूं ना. फक्त सांगलें हांव पळोवया म्हणून सांगलें, आपूण पापा कडेन उलयता म्हणून इतकेंच सांगलें आनी सोंपयलें. पूण आमी हेजी केस चालू आहा, आमी हेजेर केस चालूच दवरता. आनी आमचे एडवोकेट आहा म्हाजे एक पंच मेंबर अर्चना परब, सो ते फॉलोअप करता आनी आमी 4 जाणां ऑपोजिशन पळय ते 4य जाण फॉलोअप करता आनी आमी हे सोडचे ना. हे तेजी माती तेणी दर्यान घातले ती काडल्याची आमी ताका सोडचे ना. आनी एक विशय म्हणटा पळय जेन्ना तूं एक कॅन्डिडेट आसा, तुमी अगेन्स्ट सिटींग ZP आसा जो सिद्धेश नायक जो युनियन मिनिस्टर चलो आसा तेज्या अगेन्स्ट आसा. आनी एक इंडिपेंडंट आसा, फाल्यां काँग्रेस घालूंक शकता ना शकता, तुमचें अलायन्स जावंक शकता. सो हें कशें कॉम्पिटिशन पळयता? हांव कॉम्पिटिशन पळयता आसतना म्हाजे हितून म्हाका दिसता हांव 100% येतलो. कित्याक लोकांचो असो सपोर्ट आहा म्हाका आनी लोकांनी कशें हें केलां. लोक सांगता नाल्यार लोक घरा कडेन जेन्ना डोर टू डोर करता तेन्ना आमकां सांगचेच नासलें तुमी आमकां बदल जाय म्हणून हे म्हणचेच नासलें. सो हांव त्या हितून हांव चड कॉन्फिडन्स आहा ह्याक हांव काही मजल मारतलो ती कशी तरी. आनी विशय कितें आहा तुजे मुद्द्यान जिखोन येयलो जाल्यार तूं कितें कितें करूंक शकतलो? विशेश म्हणजे जो ZPच्या हितून कितें थ्रू आहा ते आमी कामां करतलेच. जशें करून आमचे कुमारजुंवेचे रस्ते, आमचो मेन कुमारजुंवेन आतां एक सांगपाची गोश्ट म्हटल्यार आमचो बायपास रोड जो आहा म्हणजे कुमारजुंवा आनी माडापय पुलाक जॉयन करपी ते हायवेक जॉयन करपी तो रस्तो आजून पर्यंत घेतलो ना. फाटल्या इलेक्शनाक तेंच्यांनी घेतलेलो पूण तो फाटल्या इलेक्शनाक फक्त दोळ्याक उदक लावपा सारके गेल्ले. हाडली माती घातली, काम बंद केलें. आतां परती ती माती सगळी देंवली आहा आनी ते मानस आहा पळय ती मानस बीन सगळी पुरावली आहा. ती बेश्टी आतां तेंच्यांनी एक दोळ्याक उदक लायल्ले सारकें केलां काम. पूण ते हांव विजय सराक घेवन ते फुडें सरतलो आनी हांव ते करून दाखयतलो. एक म्हाका गॅरंटी आहा विजय सर आमकां फाटल्यान सपोर्ट करतले. विजय सराचो आमच्या फाटीर रावता सो हांव भियाना हें सांगपाक तुमकां धडधडीत. एक विशय आसा म्हणटा पळय इलेक्शनाच्या टायमार की एके पार्टीचे जिखोन येता आनी त्या पार्टीचे उडकी मारता. तुमचो विशय तुमचें हें कितें आहा? आमचे ते हितूर कांय म्हणपा येना. कित्याक हे गोश्टी अश्यो घडलेल्यो आहा. कितें आमी लोकांनी लोक आमकां तेच म्हणटा तुमी येत हांगांतल्यान मागीर थंय उडयो मारतात. सो हांव तेजेर कांय उलोवंक सोदिना. तूं उडकी तूं काय विचारता?
तू फाल्यां तुका लोक विचारता तू कितें आन्सर दिता हांव उडकीच मारता म्हाका ती गॅरंटी आहा न्हू. आनी तुजी मेसेज कितें आसतली तुज्या वोटरांक? माझी वोटरांक हांव म्हणटा लोकांनी म्हाका भरपूर मतांनी विजय करून हाडचो आनी हांव तेंचो सपोर्ट मागता आनी तेंचो आशिर्वाद मागता. सो जणे करून हांव एक मोठें कितें तरी कार्य करूंक शकता आनी मोठें कितें तरी घडोवन हाडटलो अशें म्हाका दिसता. थँक्यू.